नमस्कार. आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. अस्मिताय दिनानिमित्त मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी गोमंतकीय उत्पादनांना जीआय टॅग मिळवून देण्यासाठी योगदान दिलेल्या शेतकरी आणि स्थानिक घटकांचा सत्कार केला. यावेळी मुख्यमंत्री सावंत यांनी सांगितले की मिठागर शेतकरी ते ताडी काढणारे अशा पारंपरिक व्यवसायांमध्ये कार्यरत असणाऱ्यांना सरकारने ओळखपत्रे दिली आहेत. तसंच काही घटकांना आर्थिक सहाय्यही पुरवण्यात आले असून गोव्याच्या पारंपरिक ओळखीचे जतन व संवर्धन करण्यासाठी सरकार कटिबद्ध आहे. फुलाचेर मत काय पानाचेर मत ही चळवळ खूप मोठ्या प्रमाणात 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा खूप म्हणजे ताज्या पयलीं म्हयनोभर पुराय पेडण्यापासून काणकोणपर्यंत व्हडा मोठ्या प्रमाणात तूं फुलाक काय पानाक हेच लोक भितरात एकामेकाक अस्मिताय दीस कसो मनोवचो हाज्या खातीर पळयताले. आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जातलें काय गोंय वेगळें राज्य उरचें ही एक चळवळ पुराय गोंयभर चल्ली. आणि हाज्या खातीर बऱ्याचल्या गोंयांतल्या फुडाऱ्यांनी गोंयांतल्या तेन्नाच्या आमी फक्त राजकीय फुडाऱ्यांनी म्हणूंक जायना तर बाकीच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी गोंय वेगळें दवरचें हाज्या खातीर काम केल्ल्या त्या सगळ्या जाणांक हांव आज याद करता. आनी खरोखरूच तांकांच लागून आज गोंयची वेगळी अस्मिताय उरली, गोंय वेगळें राज्य उरलें. नाजाल्यार घडये कदाचित आमी महाराष्ट्राचो एक जिल्लो जाता आशिल्लो. आणि ज्या पद्धतीत आज बॉर्डर डिस्ट्रिक्टात असलेल्या लोकांचे प्रॉब्लेम्स आज आम्ही पळयता त्याच तरेचे घडये कदाचित प्रॉब्लेम्स आमकांय बी पळोवचे पडटले आशिल्ले. पण एनी हाव आमी सगळे जाण भाग्यवान आसा. अस्मिताय दिनाच्या दिसा गोंय वेगळी दवरपाची हे सिद्ध जालें आनी गोंय हे वेगळें राज्य हे तेन्नाच्यान कोंकणी भास आशिल्लें राज्य म्हणून. कारण पुराय भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत भाशावाद भाशेचेर प्रांत ठरवप ही एक प्रक्रिया केंद्र सरकारात हातात घेतलेली आणि ताकाच लागून हे कोंकणी भाशीक राज्य म्हणून घोशीत केले गेले. तेन्नाच्यान आतां पर्यंत आमी पळयता की 1961 गोंय स्वतंत्र जालें, 1967 आमी गोंय वेगळें राज्य दवरचें म्हणून ताजी तोखणाय आनी देख घेतली गेली. आणि 1987 म्हणजे आमी 1961 पासून ते 1987 पर्यंत गोंय, दमण आनी दीव हे तिनूय प्रांत एकी कडेन आशिल्ले आनी युनियन टेरिटरी म्हणून एकत्ररित्या काम करताले. पण गोंयाक घटक राज्य मेळ्ळ्या उपरांत दमण आनी दीव हे वेगळें जालें आनी गोंय घटक राज्य म्हणून फुडें आयलें. आयजूय बी बऱ्याचशा लोकांचो संबंध दमण आनी दीव ह्या राज्या कडेन आसा. गोंय सरकारच्योय बी काही म्हणजे IDC आसतली, गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक आसतली, हांचेय बी रिलेशन्स दमण आनी दीव हेतुल्या वेगवेगळ्या आस्थापना कडेन आशिल्ले हालीं पर्यंत सुद्दां अजूनय बी थोड्या प्रमाणात आसा. आनी दमण आनी दिवाक गेल्या उपरांत लोकांकूय बी तो गोंयचोच एक भाग आसा अशें दिसता. पण 27 उपरांत वेगळें जाल्लें घटक राज्य गोंय हे आमची एक वेगळी अस्मिताय दवरपा खातीर आमी सगळे जाण काम करता. खूब वर्सां पासून आमी पळयता की कोणीच अस्मिताय दिन हो ऑफिशियली साजरो केलो ना. आमी फाटल्या फावटी आमी ठरयल्या त्या प्रमाणे आमच्या राज्य भाशा संचालनान आमी इन्स्ट्रक्शन दिली की तुमी अस्मिताय दिन वेगळो मनोवचो. फाटल्या वर्साचो कार्यक्रम आमी खांडोळा ह्या कॉलेजीत मनयलो आनी खांडोळा कॉलेजीत मनयता आसतना भुरग्यांच्या बरोबर की तांच्यांनी अस्मिताय दिन गोंयची अस्मिताय राखपा खातीर कितें कितें करचें अशा पद्दतीचे वेगवेगळे उपाय म्हणजे भुरग्यां नेक्स्ट जनरेशना पर्यंत ते वचपाक जाय हो आमचो अट्टास आशिल्लो. ह्या वेळार हो कार्यक्रम आज आमच्या ऑफिशियल लँग्वेजीच्या वतीन आतांच आमचे बाब सेक्रेटरी प्रसाद लोलयेकर हांच्यांनी हो कसो कार्यक्रम जातलो हाजें पुराय सविस्तान वर्णन हे तुमच्या मुखार केलां. शाळा कॉलेजी आसतल्यो आमच्यो ऑफिशियल लँग्वेजी येवपी कोंकणी अकादमी, मराठी अकादमी, दालगादो अकादमी ह्या सगळ्या जाणांनी गोंयची वेगळी अस्मिताय दवरपा खातीरय वेगवेगळे कार्यक्रम हे सातत्यात दवरल्या. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आमच्या राज्याचे CS डॉक्टर कांडावळू हांगासर आसा. बाकी तुमी सगळे जाण जे आमी पळयता की मुद्दामून GI टॅग नामांकन मेळयल्याक आतां GI टॅग नामांकन मेळयल्याकूच कित्याक आफयले आमी तांच्यांनी खरी गोंयची वळख अजूनय राखून दवरल्या. तुमी जर मुद्दामून पळयशात जाल्यार गोंयचें खाजें तुमकां वेगळे कडेन गेले जाल्यार मेळचें ना, तें गोंयांतूच मेळटलें. भायर जर वचत जाल्यार ताका कितें म्हणटले तें खबर आहा तें ती गोड लागता ती चकली काय म्हणून विचारतले ते ताका खाजें म्हणचे नात अजूनय बी. म्हणजे तुमी खंयसरूय चलात ती गोड लागता ती चकली म्हणटात ते ताका, खाजें म्हणनात.
म्हणून तर म्हणजे मागीर ती खोलाची मिरची आसूनी किंवा हरमलची मिरची आसूनी तालिगांवचे किंवा वांयगे आसूनी हेका GI टॅग नामांकन खूप कमी राज्य आपल्या प्रॉडक्टाक GI टॅग नामांकन घेता. बट ते GI टॅग नामांकन आमी गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड एस्टाब्लिश केल्या उपरांत ताज्या मार्फत अप्रॉक्सिमेटली 15 प्रॉडक्टाक आमी GI टॅग नामांकन मेळोवपाक शकले. आमी गोंयची कुणबी शाल ही लोकांच्या मुखार हाडपाक शकले. आमी गोंयचो लामण दिवो तुमी जर पळयशात जाल्यार ती बी गोंयची अस्मिताय आसा, हे लोकांच्या मुखार हाडपाक शकले. हांव इतकेंच न्ही, म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत दिपाजी राणे हांच्यांनी केल्लो उठाव आसतलो, कुंकळेचो उठाव आसतलो आनी पिंटूस बंड आसतले. ह्या तिनूय सगळ्यात मोठ्या आंदोलनाक एक राज्य मान्यता दिवपाचें काम म्हज्या सरकारच्या कार्यकाळात जालां. हेंय बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. आणि त्याच धर्तीचेर आज ऑफिशियल म्हणजे अस्मिताय दिन होय बी म्हज्याच कार्यकाळात हो सुरू जाता, ही म्हज्या खातीर एक गौरवाची गजाल आसा. डेफिनेटली म्हणजे गोंयच्या इतिहासात सदोदीत ह्यो गजाली ह्यो कायमच्यो उरतल्यो हाची म्हाका खात्री आसा. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याचेर हांव चड वेळ भाशण करचो ना, पण हांव इतकें नक्कीच सांगतलो की गोंयची अस्मिताय तिकोवन दवरपा खातीर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमची संस्कृताय आसतली. आमी केल्लें काम हे अशाच पद्दतीत नेक्स्ट जनरेशना कडेन पावोवंक जाय आसतलें आसत जाल्यार ते आमी तांच्या मुखार दवरप हें गरजेचें आसा. आनी म्हणून तर ऑफिशियल लँग्वेजीत आमी पळयता की ह्या फावटी वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स जी ऑर्गनायज केल्या ती कॉम्पिटिशन्स ही सातत्यात भुरग्यांच्या खातीर ऑर्गनायज केल्या की तांकां कळचें की 16 जानेवारी हो दीस अस्मितायेचो दीस आसा. 16 जानेवारी ह्या दिसा गोंयाक वेगळें राज्य दवरपाचो हो डिसिजन जालें आनी ताकाच लागून आज आमी ह्या राज्यांत म्हणजे इट इज खूब बऱ्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक शकले आनी खूब बऱ्या पद्दतीच्यो सूख सोयी आनी वेवस्था ह्यो आमकां जर कित्याक मेळटा आसत जाल्यार आमी वेगळें राज्य दवरलें म्हणूनच मेळटा. हे राज्य आमी पळयता की एक टुरिजम स्टेट म्हणून डेव्हलप जालें. आतां ताची आमी अस्मितायच म्हटलें म्हणून जावचें ना, पण हे राज्य त्याच बरोबर आमी म्हणटा हेजो सैमाची कदर ही आमीच करची पडटली. हांगासल्या येता त्या टुरिजमा खातीर आनीक आनीक मोठ्या प्रमाणात जर वाडटले आसत म्हणजे गोंय हे भारताच्या नकाशाचेर आज टुरिजम स्टेट म्हणून जगाच्या नकाशाचेर म्हणजे हांव खूब फावटी जेन्ना भारत देशभर किंवा ग्लोबली वता तेन्ना ग्लोबली म्हणजे मुद्दामूच तुमकां सांगता ते जर विचारात इंडियेत तूं वचून आयला काय म्हणून, हा गोवा येस आय हॅव विजिटेड द गोवा हे डायरेक्टली ते सांगता. म्हणजे इंडिया म्हटल्यार काय गोवा इतके डायरेक्टली कोरिलेशन्स हे जगाच्या नकाशाचेर गोंयचे आसा. आनी ती वळख ही टिकोवन दवरपा खातीर हांगासले म्हणजे आमी म्हणटा तशा न्हंय आसतले आनी सुंदरताय आसतली ही तितकीच राखून दवरप सरकारा बरोबर बाकीच्याय लोकांची तितकीच जापसालदारकी आसा. आनी ही जापसालदारकी आमी सगळे जाण सांबाळटले आनी सांबाळपा खातीरच गोव्यातील पारंपरिक मिठागरांचे संरक्षण करण्यासाठी सरकार ठोस पावले उचलत असून लवकरच यासाठी स्वतंत्र योजना राबवण्यात येणार आहे अशी घोषणा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी केली. अस्मिताय दिनानिमित्त आयोजित कार्यक्रमात ते बोलत होते. मुख्यमंत्री सावंत म्हणाले की मिठागर शेतकऱ्यांना सरकारकडून ओळखपत्रे देण्यात आली असून प्रत्येकी 50,000 रुपयांची आर्थिक मदतही प्रदान करण्यात आली आहे. वेळेत हस्तक्षेप न केल्यास भविष्यात मिठागरे केवळ कागदावरच उरतील असा इशाराही त्यांनी दिला आणि या पारंपरिक व्यवसायाचे जतन व संवर्धन करण्यासाठी सरकार कटिबद्ध असल्याचे ते म्हणाले. आज आमी पळयता की गोंयचो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स वय राखून दवरप गरजेचो आसा. आमी पळयता एकदां म्हणजे इंडस्ट्रियलायझेशनच्या बरोबर ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स हो नश्ट जालो वता आनी म्हणून तर आमच्या सरकारान आज मिठागारा खातीर जो मिठागार सांबाळटा ताका वेगळी तेजे सत्कार गौरव केलोच, बट ताका तेजो मिठागार चलोवपा खातीर आमी तेजो आज ताका वेगळें आयडेंटिटी कार्डूय दिलां आनी त्याच बरोबर ताका 50,000चो चेकूय दितले जेणे करून ताका सपोर्ट प्रायस जी आहा त्या मिठागाराक मेळपाक जाय. तेणी मिठागार आपलो सांबाळून दवरचो. एकेकाळी कितलेशेच आशिल्ले मिठागार आज मोजके म्हाका दिसता 10 ते 15 मिठागार फक्त पेडण्यात आनी आमच्या तिसवाडीत हे मिठागार आमकां पळोवपाक मेळटा. आमी जर तांकां म्हणजे सपोर्ट केलो ना जाल्यार मिठागाराची स्टोरी आमकां केन्ना तरी फक्त पुस्तकांत वाचपाक मेळटली. म्हणजे
प्रकाशबाब पर्येकर थंय बसला ते केन्ना तरी पुस्तकान बरयताले की असल्या पद्दतीचे मिठागार हांगा आसले म्हणून, पण ते आसचे ते लोकांक भुरग्यांक फुडल्या पळोवपाक मेळचे म्हणूनय मिठागार आमकां पळोवपाक राखून दवरपाक जाय. गोंयचो ट्रेडिशनल मागीर तो टॉडी टेपर आसुनी, फुलकार आसुनी, नुस्तेकार आसुनी, पदेर आसुनी, हाका एक वेगळी आयडेंटिटी मेळपाक जाय म्हणून ताका वेगळें आयडेंटिटी कार्ड आनी ताका सपोर्ट हेंय दिवपाचें कारण आमी पळयता की गोंयचो नुस्त्याचो बिझनेस, नुस्तें घेवन बसपी आज तो सुद्दां लोक हिरावून घेवपाक लागलेले आसा. बट ताका सांबाळून दवरपा खातीर जो ट्रेडिशनल गोंयकार आमचो जो काम करता ताका आयडेंटिटी दिवप आनी ताका सपोर्ट दिवप हेंय सरकारान ठरयलां. ताच्या खातीर वेगळी एक स्किमूय बी आमी डिरायव करता आनी त्या निमित्तान आमी म्हणटा तशें एक ताका वेगळी वळख करून दिवपाक आमचें सरकार हें सदोदीत कार्यरत उरतलें. आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. युनिटी मॉल प्रकल्पाविरोधात सुरू असलेले आंदोलन मागे घ्यावे असं आवाहन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी आंदोलकांना केलं. युनिटी मॉल विरोधात आंदोलन करणाऱ्या नेत्यांशी झालेल्या चर्चेनंतर मुख्यमंत्री सावंत यांनी माहिती दिली. मुख्यमंत्री सावंत यांनी स्पष्ट केलं की युनिटी मॉल हा केंद्र सरकारचा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट अंतर्गत प्रकल्प असल्यानं तो तत्काळ रद्द करणे शक्य नाही. मात्र हा प्रकल्प रद्द करण्यासाठी आपण प्रयत्न करू असंही त्यांनी सांगितलं. स्थानिक नागरिक व त्यांच्या प्रतिनिधींना विश्वासात घेऊनच युनिटी मॉल बाबत पुढील निर्णय घेतला जाईल असं आश्वासन त्यांनी दिलं. शिमला गावातले लोक हे कंटिन्युअसली फाटले तुमी आंदोलन करीत आसा ताची सगळ्याची दखल घेवन हांवें कालूय बी तेंच्या वांगडा डिस्कशन सुरू केल्लें. हाज्याय पयलीं एक दोनदा हांव उलयल्लो. हाजेर एक हांवें जे पर्टिक्युलरली तांकां जें सांगलां बाब गोविंद शिरोडकर हांच्यांनी तुमकां जें आतां मेन्शन केलें की ती लँड तुमकां नोटिफाय तळें आनी तळ्या भोंवतणी एनआयओन सांगल्या ती लँड. हांव एक्झॅक्टली फिगरान वचना बट एनआयओन जी नोटिफाय करपाक सांगल्या ती जागा नोटिफाय करपाची आनी ती नोटिफाय करून दवरपाची सो डॅट इट इज एन तळें हे कायमचे हे प्रिजर्व उरचे हाज्या खातीर. दुसरी गजाल युनिटी मॉल हाज्या संदर्भांतलो केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान आमी घाई गडबडीत हो निर्णय घेवपाक शकना म्हणून तांकां सोमार किंवा मंगळार तांकांय उलोवपाक आपयल्या. बट तुमकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी ही कोर्टान केस चॅलेंज करचे ना. तुमकां विश्वासान घेवनूच ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतलो निर्णय जो आसा हो फुडें ठरतलो. बट तुमकां विश्वासान घेवन ठरतलो. हांव परत एकदां सांगता कारण टोटल 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टींतलो आमी हो 20,000 जागेर फक्त प्रोजेक्ट बांदताले. बट ह्या बाबतींतले निर्णय हो तुमचे जे आतां 4 जाणांक आमी मेळ्ळ्या किंवा तुमच्या आनी 5-6 जाण पयलीं मेळ्ळे हांकां विश्वासान घेतल्या उपरांतूच निर्णय जातलो. आयचे घडीक आत्ताच्या घडीक तो निर्णय जो आसा केंद्राचो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान कारण हो निर्णय आमी आत्तां घेवंक शकना. बट हांव तुमकां इतलें आश्वासन दिता की तुमी तळे तुमचे राखपा खातीर जी लढाई केल्या ते तळे राखपा खातीर सरकार पूर्णता तुमच्या बरोबर आसा. म्हाजें पयलींच्यान मत तेंच आशिल्लें की तळ्याक आमकां खंयसरूच डिस्टर्ब करपाचो ना. पुराय तळें हे तुमच्या खातीर जे तुमी गांवा खातीर जे राखून दवरपाचें म्हटलां ते तळे राखून दवरपा खातीर सरकाराचो विजन एक क्लियर आसा की बाबा वॉटर बॉडी थंयतली ही प्रिजर्व करची आनी ताच्या खातीर सरकार खंयच्याच बाबतींत हे कॉम्प्रोमायज करचो ना. तळ्या खातीर तुमी म्हटलां तशें नोटिफाय करपाक सरकार तयार आहा. म्हज्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तुमी आयचो तुमचो स्ट्रायक हांगासर कॉल ऑफ करचो आनी तुमी परत एकदां म्हणजे सोमार किंवा मंगळार हातूंत ठरोवंक ना फक्त हांवें आनी नोटिफाय करपाचें 100% फायनलायज जाल्ल्या आमी नोटिफाय करता. हे 100% आतांच म्हणजे हांगासर बाकीचो आमचो आमदार विरेश आनी LOP वा प्युरी आसा तांच्या हुजीर डिस्कशन करतना सांगला फक्त हेजो फायनल निर्णय जो आसा तो फायनल निर्णय करता आसतना सॉरी तुमचे 4 सांगता. आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. बायणा विद्यार्थिनीच्या मृत्यू प्रकरणी वेगळे वळण मिळाले आहे. संबंधित विद्यार्थी घरातील छळ, लिंगभेद आणि भावंडांना अधिक प्राधान्य दिलं जात असल्यामुळे मानसिक तणावात व नैराश्यात होती असा दावा शाळा व्यवस्थापनानं केला आहे. विद्यार्थिनीला घरात अन्नापासूनही वंचित ठेवले जात असल्याची बाब तिने शिक्षकांकडे व्यक्त केली होती असं व्यवस्थापनानं सांगितलं. या तक्रारीची दखल घेत शिक्षकांनी विद्यार्थिनीची समुपदेशकांची भेट घडून आणली होती असं शाळा प्रशासनानं स्पष्ट केलं. That this girl is depressed and the girl had expressed all her anguish to the class teacher and later to the counselor, and they brought it to my attention that she was being harassed at home. There was gender discrimination. The brothers were treated well, the girl was treated badly. There are so many. She was not given food. She was not given money to even travel. She stayed in Baina.
the girl expressed to us that at times she had to walk from Baina to the institution which is in Vada and Vasco by foot, and therefore she would reach late to school. And the reason was because she did not have money. On one particular day, she said, "I didn't even have my breakfast." I said, go to the canteen and take this amount and have whatever you want, because we felt sorry for this girl, because she was completely disturbed for the treatment she was being meted out by her own parents. Um, when the entire incident was reported to me, I was very disturbed, and I said, let us call her parents. This was somewhere in the month of October, where both her parents were called, and we questioned the parents. The parents were defending themselves, but a girl, when the mother said, "No, we care for her, we take care of her," the girl, in her own words, said, "My वो नाटक कर रही है." She's the biggest dramebaz. These are the words that the parents have used, the child has used for her own parents, while explaining to us how much she was treated. Thereafter, I asked the child to move out, and I spoke to the parents with the vice principal, and I told the parents very clearly that they are not allowed to treat this child in this manner. And I warned them, I said, if they treat her this way, I will have to register a police complaint. I also told them that the girl is depressed and they have to take her to the doctor, get her treated with a psychiatrist. I even suggested that they take her to IPHB in Bambolim and get her treated. Thereafter, I knew that the girl would go home, so I said, let me at least have some kind of reconciliation between the child and the parents. And what we did was, I tried to resolve this matter. I assured the girl that time that the institution will stand by her, and if need be, we will take any steps, including going to the authorities, to ensure that justice would be meted out to this girl. And the parents finally assured us that they would treat her well, assured us, and also assured us that she would be taken to the IPHB or to any other doctor, and treatment would be given, because the girl needed treatment. And she would not mix much with the girls in the class because she was feeling low and depressed. Now thereafter, in the month, for some time, it appeared to me that things had settled down, but it did not. So because October examination, 2 papers the girl did not turn up to answer. Thereafter, there was vacation, and preliminary examination in the first week of December. The girl did not come for the preliminary examination also. The teachers have been contacting her. The parents have not been responding to our calls, have not been responding. So then in the entire month of December went by. In the month of January, on the 5th of January was our farewell function for the 12th standard student. During this farewell function, also the girl did not come. And on the farewell function, we made very clear to the students that every single student will be given their hall tickets. All we do is we coach them. Those who are weak, we coach them, and then ensure that they are able to answer the examination. And thereafter, teachers sit with them, each teacher, subject teacher, and do remedial action, remedial classes, and we can hand over the hall ticket. Now, since this girl was not coming, constantly the subject teachers were calling the home, but there was no response. Finally, she came here for 2 days. The teachers sat with her. All teachers sat with her. After 2 days, the girl mentioned to the teachers, I will not be able to answer the board exam. She said, for the last 2 months, when she was not coming here, I have not slept in the night. These were the words, which she expressed to me also, in the presence of her parents. I have not slept for 2 months in the night. And also, she mentioned
towards that she was not able. I actually tried asking her whether we could help her out in her studies and whether she could answer. She said, she used the word, it is impossible for me to cope up with the portion of the whole year when I have not even touched my books. So I said, are you sure you want to take a break? She said, yes, I want to withdraw my form. I did not want to ask her to withdraw the form on her own, because tomorrow statements could change, and that is the reason I invited both the parents to my office yesterday. And when the parents were invited, the girl told that she doesn't want to answer. To this, the mother said, वो आंसर नहीं करेगी तो मोहल्ले में क्या नाम होगा हमारा. To this I asked her, I said, your girl is depressed. आपको मोहल्ले की चिंता है, आपकी बेटी की चिंता नहीं है. These are the words I used to her. I said, you take care of your daughter. It is high time that you take her to a doctor and get her treated. She's completely depressed. In that same course of time, the girl mentioned to us during the same thing that she was rescued by the Sada police a few days back when she had left home and she had gone. Whole night she was not there. And she mentioned to us that the Sada police rescued her at 5:30 in the morning and took her to a hospital. Mother was also shocked that she communicated this to us. She was not happy about this thing, that the girl informed us about it. So that is the time also we questioned her what happened. So to which she narrated that she had a very big fight with her brother, and then she had to leave her home. She left and she was not there the whole night, and only at 5:30 in the morning, Sada police rescued her. That is just 1 or 2 days before this thing could happen. So this girl was already into deep depression, and the parents have aggravated this. So when the girl signed that she doesn't want to answer the board exam, because she said, if I don't withdraw my form, I will get 2 mark sheets. One failed, and it will be a second attempt for me. The parents also refused, shouted at her, and then she signed the form and just walked out. We told the parents to take her along. They just walked out of my office. Just walked out of the office. So this girl, to this I told the girl, I said, see, you don't want to answer. I said, see, actually, in the coming year, though you have completed your 12th standard, I will give you an opportunity if you want. I said, come and attend the classes the whole year. Even if you want any support, we will give it to you. This is what we told the girl. To which the girl said yes. And she went. And thereafter, this is the incident that took place late in the night, where at around 7:30 or 8 o'clock in the night, I learned that this incident had taken place. We are completely shattered by this, because for us, she's not just a student. For us, she is our own daughter. We treat our students as our own children and nothing less than that. So for me, I have lost my daughter in this incident. And we are deeply sorrowed by this entire episode.